episodes of the Goa State Film Festival 2025 हाच्या इनॉग्रेशनच्या या खासा सोहळ्याक आमच्या मध्ये असत आमची ESGची वायस चेअरमॅन मॅडम दिलाला लोबो, खासा गेस्ट म्हणून ह्या कार्यक्रमाक हजर आशिल्ले श्री मोहम्मद अली, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आणि फिल्म मेकर्स दामू नाईक, बाकीचे प्रेजेंट आशिल्ले सगळे आमदार आणि म्हज्या मोगाळ गोंयकार भाव आणि भयणांनो, फिल्म प्रोड्युसर्स म्हज्या बरोबर जे सगळे वयर आयिल्ले म्हाका वयर घेवन आयिल्ले तांचे सगळ्यांचे हांव 19 फिल्म प्रोड्युसर्स ह्या हाका पार्टिसिपेट जाता तांकांय बी खूप खूप हांव तांचे अभिनंदन करता. आणि खासा करून एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी हांच्या वतीन आमी ह्या 3 फिल्म स्टेट फिल्म फेस्टिवलाचो एकत्ररित्या 14 पासून 17 पर्यंत मनयता. मॅडम दिलाला लोबो हांणी समेस्त गोंयकारांक उलो मारला की तुमच्या खातीर खरें म्हणजे ही एक स्टेट फिल्म फेस्टिवल हो एक असो सुवाळो आसा की तुमी येयात, फिल्मां पळयात, फिल्मां शिकात आणि तुमच्या मदलो क्रिएटिविटी, तुमच्या मदले टॅलंट, तुमच्या मदले इनोव्हेशन्स पयलेच फावटी लोकांक दाखोवपाची संद ही तुमच्या मदीं आसा. सातत्यात आमी पळयता की रिजनल लँग्वेज प्रमोट करची म्हणून कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान गोंयांत फिल्म जावप हें गरजेचो आसा. आणि कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान फिल्म करपी फिल्मां ही आमी एंटरटेनमेंट सोसायटीच्या वतीन दर वर्सा तांकां फिल्म प्रोड्युसर, एक्टर, एक्ट्रेस ह्या सगळ्या जाणांक अवॉर्ड फावो जाता. आमी दर वर्सा दिवपी फिल्म सबसिडीज ह्यो ज्यो आसा ह्यो फिल्म सबसिडीज सातत्यात दिता. अंदू 75वो फिल्म फेस्टिवल आमी पळयता की 75 वर्सां गोंयच्या ह्या कोंकणी फिल्म महोत्सवाक पुराय जाता. 1950 सुरू जाल्लो हो फिल्म महोत्सव गोंयांतलो तसो पळोवंक वचत पयलें फिल्म हें सुरू जालें आणि ताज्या उपरांत गेली 75 वर्सां बारीक व्हड अशी वेगवेगळी फिल्मां तयार जाली. बट ही सगळीं फिल्मां तयार जाता आसतना आमी पळयलें की केन्ना तरी आमकां नॅशनल अवॉर्डूय मेळ्ळे, केन्ना तरी आमी ऑस्करातूय गेले आणि कोंकणी लँग्वेजीक एक इंटरनॅशनल लेवलाचेर व्हरपाची संद गोंयच्या कलाकाराक दिली. तशें पळोवंक वचत जाल्यार ही माची गोंयच्या कलाकारा खातीर एक योग्य माची आसा, जो खरोखरूच आपल्याक फिल्म इंडस्ट्रींत वचपाक सोदता, फिल्म इंडस्ट्रींत आपलें करियर करपाक सोदता. ताज्या खातीर खरें म्हणजे ही व्हड संद आसा आणि त्याच संदीचो फायदो फुडले 4 दीस तुमी घेवं येता. कारण आमच्या गोंयांतले सगळे प्रोड्युसर, डायरेक्टर्स, एक्टर आनी एक्ट्रेस ह्या 4 दिसाच्या निमित्तान ESG आयनॉक्स ह्या पुराय परिसरांत फिल्म स्क्रिनींग करपा खातीर, तुमच्या मदीं वेगवेगळे वर्कशॉप घेवपा खातीर, सिनेमॅटोग्राफी हाचेर वेगवेगळे उलाप आनी दिवपा खातीर आमचे एक्सपर्ट्स हांगासर आयिल्ले आसा. म्हाका दिसता फिल्म स्क्रिनींग करपा खातीर जे आमचे परिक्षक हांगासर येतले ते फिल्म स्क्रिनींगूय करतले आनी त्या निमित्तान आमकां वेगवेगळी फिल्मांय पळोवपाक मेळटली. ही संद घेवन की गोंयांतल्या तमाम म्हणजे आमी म्हणटा तशें गोंयांत खरी बरी संद सरकारान सातत्यात म्हणजे थिएटर आनी एक्टींग म्हणजे ड्रामा एक्टींग हाच्या निमित्तान जरी आमी आमचे एक्टींग स्कूल ऑफ ड्रामा हातूंतल्यान निर्माण करून दिल्या आणि त्याच बरोबर आमच्या ल्हानपणांतल्यान गोंयांतले कलाकार जावचे हाच्या खातीर जावं ते बाल भवनाच्या वतीन सुरू केल्ली आमची बाल भवनची धाकटुली सेंटर्स आसतली किंवा कला अकादमीची सेंटर्स आसतली किंवा नव्यान सुरू केल्ले आमी पळयता की थिएटर आसतले, तबला आसतलो, पेटी आसतलो, स्कुलांतल्यान एक्टींग आनी ड्रामा हातूंतल्यान सुरू केल्ल्यो क्लासीस आसतल्यो. गोंयांत एक कलाकार घडपाची संद ही सातत्यात आसा आणि म्हणून तर सैमान दाटलेल्या गोंयांत आमच्या लता मंगेशकरा पासून ते आमी पळयता की कितलेशेच कलाकार हे सातत्यात घडत आसा. नव्यान कलाकार जावचे म्हणून तर अशा पद्दतीचो एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाच्या वतीन हो केल्लो यत्न आसा आनी आमच्या भाशेंतल्यान कलाकार फुडें येवचो म्हणून म्हाका दिसता हो एक एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्यांनी केल्लो हो प्रयत्न आसा. हांव खरोखरूच एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी आमची एंटायर टीम हांचे खूब खूब म्हणजे ऑल द डायरेक्टर्स ऑफ द एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, बाब शर्मद आसतलो, बाबा आसतलो, सगळे जाण तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फाटले 1.5 ते 2 म्हयने जाले एफर्ट्स घेतला. तांच्या खातीर एकदां नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. कारण हे फिल्म फेस्टिवल एक बऱ्या लेवलाचेर हाडपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केला. म्हाका खोस आसा की हे आमी जरी ना म्हटलें की इफी खातीर आमी सगळे जाण पास मागत आसता. इफी खातीर जरी आमी म्हटलें की ह्या फिल्म फेस्टिवलाक येवपाक पासाची गरज ना, बट त्याच धर्तीचेर तुमी येवचे आनी ज्या फिल्म फेस्टिवलांतल्यान गोंयचो इतिहास आमच्या मुखार दवरलो, गोंयचो फ्युचर आमच्या मुखार दवरपाचो यत्न आमी हातूंतल्यान केल्लो आसा. म्हाका खात्री आसा
की येता त्या वर्सा आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात हातूंतल्यान इम्प्रुवमेंट जातले आनी एंटरटेनमेंट सोसायटी वतीन जो सपोर्ट आमकां म्हणजे फिल्म फॅटर्निटी खातीर दिवपाक जाय. दे हॅव गिवन मी द रिप्रेझेंटेशन, ताच्या खातीर जे काही चेंजीस करपाक जाय डेफिनेटली, म्हणजे तेय चेंजीस जे आसा पळय न्ही हे तांच्या खातीर करतले. आनी दोज वर रेडी टू कम इन द फिल्म इंडस्ट्री, फिल्म फॅटर्निटी हितूर येवपा खातीर जो सपोर्ट सातत्यात एंटरटेनमेंट सोसायटी कडल्यान तुमकां जो मेळटा हो आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमी पळयता की गोंयांतले वेगवेगळे कलाकार हे म्हणजे हॉलिवूड आनी बॉलिवूडांत वचपाची गरज आसा, तितको टॅलंट हो गोंयांतल्या कलाकारां कडेन आसा. आमी फक्त तांकां फिनीश करपाची गरज आसा आनी अशा पद्दतींतल्या ह्या फिल्म फेस्टिवलांतल्या निमित्तान आमी सगळे जाण जर ते करपाक शकले जाल्यार इट इज पॉसिबल आसा. गोंय सारकिल्ल्या ल्हान राज्यांतल्यान आमी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल 2004 गेली 20 वर्सां कंटिन्युअसली घडयता. नॅशनल आनी इंटरनॅशनल ग्लोबल हांगासर जे एक्टर आनी एक्ट्रेस हांगासर येता तांच्या कडल्यानूय बी आमकां जायते फावटी जायत्यो गजाली शिकपाक मेळटा. गोंया सारकिल्ल्या राज्यांतूच म्हाका दिसता संजय शेटये मराठी फिल्म फेस्टिवल हांगासर घडोवन हाडटा. म्हणजे तुमी पळयात की गोंयांत जर 3 वेळार फिल्म फेस्टिवल जाता, एकदां मराठी फिल्म फेस्टिवल जाता, एकदां स्टेट फिल्म फेस्टिवल जाता आनी एकदां इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जाता. आमच्या तुमच्या खातीर खरोखरूच ही व्हड गजाल आसा पिक्चर मोगींग खातीर, कारण आमकां हें पळोवपाची संद आमकां मेळटा. म्हणून हांव परत एकदां म्हणजे गोंयांत आशिल्ल्या सगळ्या फिल्म इंडस्ट्रींतल्या फिल्म फॅटर्निटींतल्या लोकां खातीर सदोदीत तेंको दिवपा खातीर आमचें सरकार हें सदोदीत तुमच्या बरोबर आसतलें. तुमी अशाच पद्दतीत गोंयचो सैम आमी म्हणटा तशें गोंय जर सगळ्यांच्या मुखार वतलें आसत, गोवा म्हणजेच सन, सँड अँड सी न्ही, गोंयांत वायल्ड लायफ आसा, वायल्ड लायफ सँच्युरीज आसा, गोंयांत रुरल लायफ आसा, गोंयांत स्पिरिच्युअलिटी आसा, गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार वेलनेस टुरिजम आसा. हे सगळें मुखार हाडपाचें एकदां संद जर खंयच्यान मेळटा आसत जाल्यार ती फिल्म इंडस्ट्रींतल्यान मेळटा. म्हणजे आमी जाका म्हणटा की आजुनूय बी जें गोंय एक्सप्लोर करूं ना तें गोंय जर एक्सप्लोर करतलें आसत जाल्यार तें फिल्म इंडस्ट्रींतल्यान खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकता. म्हणून हांव म्हज्या सगळ्या फिल्म प्रोड्युसरां कडेन मागता, फिल्म डिरेक्टरां कडेन मागता की गोंयांतल्या अशा भागांत शुटींग जावची की जो भाग आजुनूय कोणीच केन्ना एक्सप्लोर करूंक ना, आजुनूय केन्ना कोणी पळोवंक ना. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वतना आमी सगळे जाण पळयता की चेन्नय एक्सप्रेस हो जेन्ना वॉटरफॉल चेन्नय एक्सप्रेसाच्या उपरांत थंयसर येवपी ट्युरिस्ट एक खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडले. अशें वॉटरफॉलूच न्ही, नॅचरल ब्युटी आशिल्लें आमचें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय हें जर आमी लोकां मुखार व्हरतलें आसत जाल्यार तें कोंकणी फिल्माच्या माध्यमांतल्यान गोंयकार जो आसा हो खूब बऱ्या पद्दतीन व्हरूं शकता. ही आमच्या खातीर एक संद आसा, ती तुमी व्हरची अशें म्हाका दिसता. निश्चितच रित्या तुमी ते व्हरतले हाजें हांवें तुमच्या कडेन मागता. आनी आमी हातूंतल्यान एक आमची रिजनल लँग्वेज फुडें व्हरपाची. आतां जस्ट आयलो तांच्यांनी सांगलें की गोंयांत आयलो काय तुका कोंकणी कळपाक जाय, कोंकणी उलोवपाक जाय, कोंकणी शिकपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमची आयडेंटिटी जी आसा ही गोंयची आयडेंटिटी कोंकणी खातीर आसत. आनी जर ती कोंकणी खातीर आसत जाल्यार आमी चडांत चड कोंकणी फिल्म हे लोकांच्या मुखार दवरपाची संद ही जर केली म्हणजे लँग्वेजीस डजंट मॅटर. म्हणजे आत्तां आमकां मोहम्मद अलीन सांगलें की आपूण नेपाळींतल्यानूय रोल करपाक शकले, जाल्यार म्हाका दिसता कोंकणी फिल्म सुद्दां जे आसा पळय न्ही हे पळोवपा खातीर आतांय बी तसो पळोवंक वचत जाल्यार महाराष्ट्र आसतलो, कर्नाटक आसतलो, केरळ आसतलो किंवा दिल्लीत आसतलो. हांव जेन्ना जेन्ना कोंकणी लोकांक मेळटा तेन्ना तेन्ना ते व्हडा मोगात म्हणजे कोंकणीची फिल्म्स आपूण पळयता, कोंकणीचे तियात्र आनी नाटक आपूण पळयता. गोंयांतच न्ही तर ग्लोबल लेवलाचेर जेन्ना नाटक आनी तियात्र पळयता देन वाय नॉट फिल्म. ते फिल्म सुद्दां ग्लोबल लेवलाचेर वयतले. हाज्याय पयलीं काही फिल्म स्क्रीन त्या पद्दतीन जाल्या. त्या खातीर आमकां स्टोरी आनी क्रिएटिविटी आनी सिनीक ब्युटी ही तातूंतल्यान दाखोवपाक जाय. त्या खातीर गोंयांत आसलेलो टॅलंट आमी सातत्यात म्हणटा की गोंय तशी क्रिएटीव कॅपिटल आसा. आमच्या कडेन जो टॅलंट आसा तो भायर येवपाची गरज आसा. आनी ताकाच लागून आनी हो येतलो आसत जाल्यार आमकां एकूच संद आसा, फिल्म इंडस्ट्रींतल्यान खूब बऱ्या पद्दतीन येवपाक शकता. म्हणून ह्या फिल्मांतल्यान नो डावट म्हणजे सरकाराचो खूब व्हडलो प्रयत्न आसा. वेगवेगळ्या पद्दतीन फिल्म इंडस्ट्री जी आसा ही हांगासर रुजची. कारण दीस इंडस्ट्री इज अ ग्रीन इंडस्ट्री, दीस इंडस्ट्री इज अ इनोवेटीव इंडस्ट्री, दीस इंडस्ट्री इज अ क्रिएटीव इंडस्ट्री, दीस इंडस्ट्री इज एन आमी जाका म्हणटा इट एट्रॅक्ट्स द ट्युरिस्ट फ्रॉम द डिफरंट पार्ट ऑफ द ग्लोब टू द गोवा.
म्हणून ही इंडस्ट्री हांगासर ग्रो जावपाक जाय आनी ती इंडस्ट्री ग्रो करपा खातीर सरकार सातत्यात तुमच्या बरोबर आसतलें हांव इतकेंच परत एकदां सांगता आनी तुमी गोंयच्या एक्टर आनी एक्ट्रेसांक खूब मोठ्या प्रमाणांतलो स्कोप तुमच्या सगळ्यांच्या फिल्मांतल्यान दितले हाजी अपेक्षा व्यक्त करता आनी परत एकदां 14, 15, 16, 17 ह्या 3-4 दिसाच्या भितर ह्या खूब जाणांक कोंकणी आनी मराठी फिल्म पळोवपाची संद हांगासर एवेलेबल आसतली त्या संदीचो फायदो सगळ्यांनी घेवचो आनी इन फ्युचर अशाच पद्दतीच्या फिल्म फेस्टिवल एन्जॉय करचे देव बरें करूं. डॉक्टर